नमस्कार, हांव सुवर्णा सतरकर. तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत असा या व्हिडिओन तुमकां पळोवपाक मेळटलें आमच्या गोरवांचो गोठो, जायांचो मळो आनी खूब कितें. सो फूल व्हिडिओ पळयात आनी प्लीज लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा. हे आमचें शेत. पयल्या पावसार आमी तरवो घालता आनी चवथ म्हटल्यार कणसां भायर सरता आनी ऑक्टोबर नोव्हेंबर ह्या म्हयन्यांनी अशें आमी कापणी करता. हे केशरी रंगाचे शंकराचे झाड आसा, तेका खूब शंकरां फुलल्या, तुम्ही पळोवपाकूच शकता. शंकराच्या झाडा सायडीन तोरयेचें झाड आहा, तेका तोरंगां जाता. तोरिंग म्हटल्यार एक तराचें फ्रूट, खूब बरें लागता. जर तुमी गोंयान रावता जाल्यार तुमकां खबरूच आसतलें तोरिंग म्हटल्यार कितें तें. चला आतां हांव तुमकां आमच्या गोरवांच्या गोठ्यान घेवन वयता. तुमी पळोवपाकूच शकता आसतली कसो धुंगटो घालता तो. गोठ्याच्या सेंटराक असो धुंगटो घालता, जेणे करून गोरवांक मूस खावपाक जायना आनी कोण दूध काडटा तेका जळारी खावपाक जायना म्हणून अशें लाकडांचो भुसो आनी लाकडां थोडीशीं आनी चुट्ट्यो घालून असो धुंगटो घालता. आतां तुमकां हांव आमच्या गोठ्यांतले थोडे गोरवांक मेळयता. तुमी पळोवपाक शकता आसतली एक पाडूक, ह्यो गायो. चला तुमकां हांव आतां आमच्या कुळागरान घेवन वयता. हे पेरीचें झाड. ह्या पेरीची खूब पेरां आमी ल्हान आसतना खाल्या आनी खूब वेगवेगळे डिशीज करून खाल्या पेराचे. सुटी पडटकीर आमी सगळीं भावंडां एकठीं जातालीं आनी ह्या पेरीच्या झाडार बसतालीं आनी फक्त दीसभर पेरां खातालीं. ह्या पेरीच्या झाडा वांगडा आनी ह्या सगळ्या कुळागरा वांगडा म्हाज्या आनी म्हाज्या कजन्साचें एक वेगळेंच बॉन्ड शें आसता. ल्हान आसतना आमी ह्या कुळागरान खूब म्हणजे खूब मस्ती केल्या, खूब खेळ्ळ्या. ह्या पेरीन नाचल्या, कुळागरान नाचल्या. आमी कुळागरान माडयेक साडी बांदून झोपाळे सुद्दां बांदून खेळ्ळ्या. ही आमची बांय. ह्या बांयचें उदक गोठ्याच्या कामाक तशेंच कुळागरान माडयो शिंपपाक सुद्दां वापरता. पंपाच्या मदतीन बांयचें उदक सगळ्याक पावयता आनी काकाक बीन खावपाक सुद्दां वापरता केन्ना केन्ना. हे आमच्या कुळागरांतलें लिंबिणीचें झाड आनी हें येल्लो कलर शंकराचें झाड. तुमच्या बागेन किंवा कुळागरान कसले कलरचें शंकराचें झाड आसा तें प्लीज कॉमेंट करात. चला तुमकां आतां हांव म्हाज्या काकिल्या जायांच्या आनी रोजांच्या मळ्यान व्हरता. रोजांचो मळो म्हटल्यार चड रोजांची झाडां ना. हांवें आनी म्हाज्या भयणीन मेळोन जायो काडल्यो आनी काकी कडल्यान विणये वयल्यो जायो कश्यो गुंथप तें शिकलें. चला पळयात. मागीर आमी अणशिनी गेलीं. अणशिनी म्हणून खूब अणसांची अशीं झाडां ना, 4-5 आसा आनी तितूंतले एकाक एक अणस जाल्लें आसा. तुमी पळोवपाकूच शकता आसतली. हे करण्याचें झाड, हेका भरपूर करणे फुलता आनी ही धवी शरवडां श्रावणान आयतार बीन पुजता तेन्ना वापरतात. जर तुमकां म्हाजो हो ब्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा. थँक यू.